मला लगी दोन मुद्रा सांगू. आय रिक्वेस्ट टू सगळ्यांक तुमकां बरी सांगा येता. आमी हे सेलिब्रेट करपाक सगळे नेशूचे अंकल आणि सगळे त्याचे फ्रेंड आज हांगासर हाजीर आसा. पूण तांचो बापूय आग्नेल आमचो भाव हांगासर ना. तेजे दोगूय जाण भाव नाय पूण तेजी मामी ना. पूण तेणे फ्रेंड सर्कलाक कितें सगळ्यांक आपोवन आयज आपणाची बर्थडे सेलिब्रेशन करपाक आमी हाजीर जाल्ल्या खातीर पयलीं देवाक हांव आर्गां दिता आनी हांव मागता देवा लागीं ताका एक बरी भलायकी दिवची. आनी हे आमच्या सांग्या वाठारांत जावं सांगें जावं आख्ख्या गोंयांत आख्ख्या आमच्या वर्ल्डांत नेसूचें नांव त्या सांग्यार नंबर 1 जावन आसा आनी सगळ्यांनी ताका चालू. तेंच्या कोणत्या गेले म्हाका विचारतात ते म्हाका अभिनंदन दिता. तेजो बापूय ना फाटल्यान हांव आसा. म्हाका विचारतात अरे तुजो मेशू म्हणटना तुजो मेशू म्हणटा. पूण हांव म्हजो चेडो कसो आयज तो कौन्सिलाक येयल्यार आयज 5 वर्सां आमकां आनी थोडे म्हयने पूर्ण जातात. जेन्ना ताजो बापूय सदां म्हाका सांगो की बरें केल्यार बरें नांव दवरतलो. आयज हांवूय ताका सांगता बापायचें हें उतर बरें कर फुडें सर आनी आमच्या पासून तुज्या पासून हें केन्ना चिंतनाका. म्हज्या पासून तुज्या पासून तुजी आमच्या सांग्या वाठारांतल्या लोकां पासून सदांच हें तुवें काम बरें केलें जाल्यार मिरार साहेब मागीर फायदे देव आल्ला तुज्या फाटल्यान मागता. ह्या दिसाक जल्म दिसाक आमी सेलिब्रेट करतात. ताणें आपणाच्या जल्माच्या दिसाक ताणें आमच्या सांग्या वाठारांत एक मेडिकल कॅम्प घडोवन हाडलें आनी जायते आमचे सांगेकार वाठारांतले दावोय वाड्यातले सांगे वाठारांतले लोकांनी थिंगां आपल्या हेल्थाचें एक बरें हेल्थ जावचें आपणाच्या जिवितांत हें ताणें आपणा बर्थडे दिसा करून दाखयलें. त्या खातीर आख्ख्या सांगेच्या वाठारांतल्या लोकांच्या नांवान हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा आयच्या दिसा. हांव ताका सदां सांगता आनी सदांच तो मुखार विचारताय. हांव आयज हिंगा पावला म्हण आयज 3-4 फोन ताणें म्हाका केले. अंकल यो
ओके बाबा आता 10 मिनटं पयलीं हांव येचीन पयलीं तुवें फोन केलो हांगा तूं येयला हांव येयलो फकत म्हज्या आग्नेलाचें चिंतून म्हज्या नेशराक धाडूंक जाता न्हू चेड्याक पूण ना ताचो डॅडी ना तेच्या डॅडीच्या फाटल्यान सदांच आग्नेल म्हाका सांगता आपल्या चेड्याक कितें उलयतो ना कितें करतो ना कितें तो फुडें सरतो ना ताका सपोर्ट कर तेच्या फाटल्यान राव म्हाका रावपाची गरज ना तेच्या फाटल्यान मिलाद साहेबान दिव आनी हाडला आनी आयज तेंच्या ब्लेसिंगाचेर हो आमकां धर्मान आयला सांग्या वाठारांत सांग्या आख्ख्या गोंयांत आख्ख्या वर्ल्डांत हांव ताका आयच्या दिसाक बरी तेजी बड्डेचे सेलिब्रेशनाक हिंगा सगळे लोक हाजीर आसात म्हणजे फ्रेंड्स आसात तांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा तेच्या बापाच्या वतान आग्नेलाच्या वतान देव बरें दिलेश संभाजी आपली 2 उतरां सांगून देवाक नमन करून आनी मिलाद साहेबांनी नमन करून हांव म्हजी 2 उतरां सांगपाक सोदतां तुका बेशू डिकोस्टा एक धडाडीचो कावन्सिलर आनी हाजो बापूय जो आग्नेल आसा तो म्हजो बरो मित्र तो जेन्ना लंडनसान येता तेन्ना म्हजे वांगडा ताका सूख लागना तो लंडनसान सांगयार दिलेश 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 फकत दिलेश आनी म्हज्याच शॉपार आसता तो तेन्ना हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूं सोदता आज बर्थडे जालो 12 तारखेक आनी आज ताणें पार्टी दिल्ली आसा तेन्ना मॅशूच्या फाटल्यान सदांच हांव आसतलो आनी सगळे तुमी बी सगळे धडाडीन रावपाचे ताजे कसलो संकट आयलो जाल्यार आमी धडाडीन उबी रावपाचे हें तुमकां एकच सांगपाक सोदता हो एकूच असो हें आसा हो जर नाशिल्लो सांग्यार जाल्यार हांगा ओपोजिशन म्हणजे आसना आशिल्ले हो दाखयता आपूण आसा सांग्यार तुमी भिनातात सांगता हेच्या फाटल्यान सदां उरला हांव सदां आसतलो बापायक लागून आनी बापाय फाटल्यान हाका लागून इतलें सांगून हांव 2 उतर मुगे सोंपयता एक लक्षांत धरा Thank you very much, Dinesh Bab. I request to ex-Sarpanch Santosh Bab आपली 2 उतरां सांगपाक. सगळ्या पयलीं जत्री बाब मोबायल प्लीज प्लीज सॉरी